नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. The Sabarmati report film प्रधानमंत्र्या सयत हेर केंद्रीय मंत्री आनी खासदारांनी संसद भवना आवारांत पळयलें. गोधरा रेल्वे गाडी अपघाताचेर आधारीत आसा हें फिल्म. संसदेच्या दोनूय सभाघरांची कारवाय स्थगीत. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी सगळ्यांच्या पक्षांशी घेतली बसका. नोएडा ते दिल्ली कूच ह्या शेतकारांच्या आव्हानाक लागून दिल्ली नोएडा शिमेर गस्त वाडयली. थळाव्या येरादारीचेर परिणाम. भारतीय जनता पक्षान महाराष्ट्रात नेमले पर्यवेक्षक. 5 डिसेंबराक जातलो नव्या मंत्रिमंडळाचो सोपूतविधी. सायक्लोन फेंझेलाक लागून कर्नाटकान उटंगराचो पावस. गोंयांत फुडले 2 दीस पावसाची शक्यताय. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज the Sabarmati report संसद भवनाच्या बाल योगी ऑडिटोरियमान पळोवपाक उपस्थित रावले. तांच्या वांगडा केंद्रीय मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तशेंच हेर मंत्री आनी संसद खास हजर आशिल्ले. फेब्रुवारी 2002 सालान गुजरातान जाल्ल्या गोधरा रेल्वे गाडी अपघाताचें चित्रण ह्या फिल्मांत केलां. कांय म्हयन्यां आदीं प्रधानमंत्र्यांनी सामाजीक संकेतथळा वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी ह्या चित्रपटाची तोखणाय केल्ली. संसदेत विरोधकांनी कामकाजान आडमेळी हाडिल्ल्यान लोकसभेचे तशेंच राज्यसभेचे कामकाज 12 वरां मेरेन स्थगीत करचें पडलें. हे फाटभुंयेर काँग्रेसीचे के सी वेणुगोपाल हांणी सभापती ओम बिर्ला हांची भेट घेवन तांचे कडेन संविधानाचेर चर्चा जावपाक जाय अशी मागणी केल्या अशें सांगलें. We already met the speaker and we demand for a house to be run. Speaker has to take a action to run the house smoothly. We are ready for running the house, provided there should be a discussion on constitution, which they promised to us. This is what the demand we are beginning. In beginning itself, we are demanding this, a discussion on constitution. If they are agreed, government, the opposition, entire opposition ready for a discussion. We want house to run. मजगती लोकसभा तशेंच राज्यसभांच्या फुडाऱ्यांनी सभापती ओम बिर्ला हांची भेट घेतली. संसदेचे कामकाज सुरळीतपणान चलपाचें आश्वासन सभापतींनी ह्या वेळार दिलें. 13 आनी 14 डिसेंबराक संविधानाचेर चर्चा जातली. फाल्यां लोकसभेन पयलें बिल पास करतले अशी म्हायती केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू हांणी दिली. इसलिए कल से सुचारू रूप से पार्लियामेंट चलेगा, ऐसा एग्री हुआ है और ऐसा ही चलेगा, मुझे पूरा उम्मीद है। और सबसे अपील है कि हम जो रिमेनिंग हमारा शीतकालीन सत्र का जो समय हमारे पास है, हम अच्छी तरह से उपयोग करें। कांग्रेस पार्टी, टीएमसी सब मुद्दे रखने चाहते हैं, वो अपना जो नोटिस देंगे और स्पीकर साहब उसमें विचार करेंगे या चेयरमैन राज्यसभा में विचार करेंगे। कल से चर्चा शुरू होगी, ये अच्छी बात है। दिल्ली नोएडा शिमेर पोलिसांनी हाय अलर्ट जारी करून ह्या वाठारांतले येरादारीचेर बंदी घाल्या. येरादारी शेतकारांनी दिल्ली कूच अशें जाहीर आव्हान केल्या उपरांत पोलिसांनी खबरदारीचें पावल म्हूण ह्या वाठारांत येरादारी बंदी घाल्या. हाका लागून दिल्ली नोएडा शिमेर येरादारी आडखळीत जाल्ल्यान सामान्य जनतेक त्रास सोंसचो पडलो. हे विशीं दिल्लीच्यो डीसीपी अपूर्वा गुप्ता हांणी अदीक म्हायती दिल्या. हमें कुछ एडवांस इन्फॉर्मेशन मिली थी कि कुछ किसान संगठन हैं जो कि जिन्होंने दिल्ली कूच का ऐलान किया है और अभी जैसा कि आप जानते हैं पार्लियामेंट सेशन इन प्लेस है, तो फ़िलहाल उन्हें नई दिल्ली में एंटर करने की परमिशन नहीं दी गई है इस प्रोटेस्ट के लिए। तो इसी के लिए हमने भी अपनी तरफ से पुख्ता इंतज़ाम किए हैं। हमारी कोशिश यही रहेगी कि किसी भी तरह से दिल्ली में लॉ एंड ऑर्डर डिस्टर्ब ना हो, ट्रैफिक की समस्या ना आए और आम जनता को भी किसी तरह की परेशानी ना हो। का जो आह्वान है उसके लिए किसानों के साथ हम लोग निरंतर वार्ता में हैं। कल भी 3 घंटे उनके साथ वार्ता करी गई। वार्ता के साथ साथ हम लोग ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि 3 टियर सिक्योरिटी प्लान हम लोगों ने तैयार किया है, जिसके तहत लगभग 5000 पुलिस के कर्मचारी अधिकारी इस वक्त विभिन्न रास्तों पर बैरियर लगा के चेकिंग फ्रिस्किंग कर रहे हैं। किसानों के साथ भी हमारी वार्ता हो रही है, ट्रैफिक मैनेजमेंट भी हम लोग कर रहे हैं, ट्रैफिक एडवाइजरी भी जारी गई है ताकि सुरक्षा व्यवस्था जो ट्रैफिक मैनेजमेंट है वो बेहतर है। 5000 के आसपास पुलिस कर्मचारी अधिकारी हम लोगों ने लगाए हैं, 1000 के आसपास पीएससी के कर्मचारी अधिकारी लगे हैं। इसके अतिरिक्त water cannon, TG squad, fire और अन्य जो आनुषंगिक हमारी शाखाएं हैं वो सुरक्षा व्यवस्था और ट्रैफिक मैनेजमेंट के लिए लगी। इतल्या मजगतीं केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान हांणी सरकार शेतकारां कडेन उलोवपाक तयार आसा आनी ज्या कायद्यांचेर शेतकारांक विरोध आशिल्लो ते फाटीं घेवपा खातीर लेगीत सरकार तयार आसा अशें तांणी सरकार सांगलें। पूरी तरीके से किसानों की बात सुनने के लिए, उनसे बातचीत करने के लिए तैयार है, पर ये बार बार इस तरीके से सिर्फ मार्च करना, ये करना, पिछली बार भी जिन कानूनों पर उनको ऐतराज़ था सरकार ने बिना किसी शर्त के, बिना किसी उसके उनको विड्रॉ करने का काम किया। ये सरकार की सोच, सरकार की नीयत को दर्शाता है कि पूरी तरीके से किसानों की भावना के साथ हमारी केंद्र की एनडीए सरकार काम करने का प्रयास कर रही है। पर ऐसे में बातचीत का रास्ता जब सरकार ने हमेशा से खोल के रखा है तो मुझे लगता है पहले बातचीत होनी चाहिए। बांगलादेशान हिंदू धार्मीक गुरू तशेंच हिंदू लोकां आड जावपी अत्याचाराचो निशेध पुराय जगभर पातळ्ळा। बांगलादेशांतल्या अल्पसंख्याकांचेर जावपी अत्याचाराचेर विरोध प्रदर्शन जागृत बांगला हे संस्थेन मुंबयत घडोवन हाडलें। तशेंच विश्व हिंदू परिशद सारकिल्ल्या संस्थांनी व्हडा संख्येन एकठांय येवन आपलो विरोध उक्तायलो। बांग्लादेश की स्थिति से हम सब चिंतित हैं। बांग्लादेश की इस भयावह स्थिति के लिए वहां का प्रशासन जिम्मेवार है। ये बांग्लादेश को हम ये स्वीकार नहीं करेंगे कि एक बार फिर वहां तालिबानी राज आ जाए। वहां पर जिहादी मानसिकता के लोगों के द्वारा ये षड्यंत्रपूर्ण ढंग से हिंदुओं के ऊपर अत्याचार हो रहे हैं, हिंदुओं के धार्मिक स्थलों को तोड़ा जा रहा है, हमारे धार्मिक गुरुओं को प्रताड़ित किया जा रहा है और अब तो इसकी हद हो गई है, हमारे पूजनीय संतों को अरेस्ट किया जा रहा है। बांग्लादेश में जिस तरह से हिंदुओं पर अत्याचार हो रहा है, जिस तरह से हमारी माता और बहनों के साथ बर्बरतापूर्ण व्यवहार हो रहा है, जिस तरह से हमारे इस्कॉन आदि संगठनों के प्रमुख धार्मिक प्रतिनिधियों को वहां पर गिरफ्तार किया गया है, लोकतांत्रिक मूल्यों को कुचला जा रहा है, ऐसे में कैसे चुप रह सकते हैं? तो आज भारत की राजधानी दिल्ली के जंतर मंतर पर सर्वधर्म संत के संत एक मंच पर एकत्रित हुए हैं, सामाजिक संगठन एकत्रित हुए हैं और भारत सरकार से भी मांग की है कि अगर बांग्लादेश उस पर अंकुश नहीं लगाता है तो ये बड़ी और कड़ी कार्रवाई करने का समय आ गया है। जब से सरकार नहीं आई बांग्लादेश में और सरकार आने के बाद हिंदुओं पर, सनातनों पर आक्रमण चालू हो गया और हम लोगों ने जब पहली बार आक्रमण हुआ तो हम लोगों ने यही सोचा कि सरकार जब बदलती है तो छुटपुट घटनाएं होते रहते हैं और लेकिन बंद हो ही नहीं रहा है। छोटी छोटी लड़कियों के साथ बलात्कार करना, हमारे जो मंदिर थे उनको तोड़ना, इस्कॉन तोड़ना, इस्कॉन के संतों को बंद कर देना, वहां नमो शूद्रा जो मुतवा समाज बंगाल के मंदिर है उसको तोड़ देना, ये बहुत हो रहा है। बहुत बर्दाश्त हम लोग कर लिए। बर्दाश्त करने के बाद हम लोगों ने जंतर मंतर पार रखा और 10 तारीख को हम एम्बेसी पे भी रखा। भारतीय जनता पक्षान विजय रुपाणी आनी निर्मला सीतारामन हांकां महाराष्ट्रान पर्यवेक्षक म्हूण नियुक्त केल्यात। महाराष्ट्राचे नवे मुखेलमंत्री बेगीनूच जाहीर करपा खातीर भारतीय जनता पक्षाच्या विधायक दळाची बसका बेगीनूच जातली अशी आस्त आसा। इतले मजगतीं नव्या विधिमंडळाचो सोपूतविधी सुवाळो 5 डिसेंबराक जातलो। हो सुवाळो मुंबयच्या आझाद मैदानाचेर घडोवन हाडटले अशी म्हायती आसा। इतले मजगतीं एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार हांणी मुखेलमंत्री पदा खातीरचो निर्णय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचेर सोंपयला। खबरापत्रान आतां घेवया एक ल्हानसो विसव। अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग, हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसोपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। केंद्रीय महामार्ग येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी गोंया खातीर मोठी घोशणा करतना बेंदोडे ते काणकोण बायपास तशेंच बगलमार्गाच्या टोंका पासून पोळ्या मेरेन राष्ट्रीय महामार्ग 66च्या 22.10 किलोमिटर चौपदरीकरणा खातीर 1376 कोटी रुपया मंजूर केले। केंद्रीय मंत्री गडकरी हांणी हे विशीं एक्स हँडलाचेर पोस्ट करून दक्षिण गोंयांत येरादारी खातीर हो म्हत्वाचो मार्ग थारतलो आनी मडगांव, कुंकळे तशेंच काणकोण वाठारा खातीर ताचो फायदो जातलो अशें तांणी नमूद केलें। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय मंत्री गडकरी हांणी बेंदोडे ते पोळे महामार्गा खातीर जाहीर केल्ल्या 1376 कोटी रकमे खातीर तांचे आभार मानले। हाका लागून ह्या वाठारांत आर्थिक उदरगत आनी थळाव्या वाठाराच्या उदरगतेन हातभार मेळटलो अशें तांणी सांगलें। शैक्षणिक संशोधन आणि प्रशिक्षण राज्य परिषद म्हळ्यार एनसीआरटीचे वतीन 2 दिसांची राष्ट्रीय पातळीवेली शिक्षण परिषद दरबार हॉल राजभवनाचेर आयोजित केल्या। 5 आणि 6 डिसेंबराक जावपी ही राष्ट्रीय शैक्षणिक परिषद मुखेलपणान राज्य अभ्यासक्रम मांडावळ म्हळ्यार स्टेट करिक्युलम फ्रेमवर्काचेर भासाभास जातली। राष्ट्रीय पातळीचेर राष्ट्रीय शैक्षणिक धोरणाचेर काम करपी तज्ञां कडल्यान राज्यांतल्या शैक्षणिक मळार काम करतल्यांक मार्गदर्शन जातलें अशी माहिती शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी दिली। The state of Goa started implementation of new education policy, that is National Education Policy 2020 from the year 23-24. And as you all know, education being a concurrent subject, the state has a huge role to play, and we are the trendsetters. And in Goa, we are implementing this NEP through our State Council of Educational Research and Training. We are having a 2-day seminar from 5th and 6th of December. This will be a national seminar focusing on SCF, the secondary curriculum. And then there will be guests from the national level, from other states, and also the state of Goa. 5 आणि 6 डिसेंबराक जावपी हे राष्ट्रीय शैक्षणिक परिषदेचे उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातले। केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयाचे अधिकारी, राष्ट्रीय शैक्षणिक संशोधन आणि परीक्षण परिषदेचे अधिकारी आणि राज्यांतल्या शैक्षणिक मळार वावुरपी ह्या राष्ट्रीय परिषदेन वाटेकार जातले अशी माहिती एचसीआरटीच्यो संचालिका मेघना शेटगांवकर हांणी दिली। NCERT, NIPA, CIT, all the central institute as well as the experts from the state, and there would be a discussion forum and a lot of exchange of thoughts and inputs and insights that all our academicians will receive. This is the expected outcome of this national seminar. So on 5th, we are starting with the inaugural function. It is scheduled to happen at 10 a.m. on 5th of December. The chief guest of the inaugural session is Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant sir, and the guest of honor are Shri Anandrao Patil. He is Additional Secretary of Education. Then Prasad Lolekar sir, IAS, he is Secretary Education. Professor Dinesh Saklani, he is Director NCERT. Then we have Shashikala Vanzari, Vice Chancellor of NIPA, and of course Director Education sir will also be there for the inaugural session. Inspire India races हांणी आयोजीत केल्ल्या 11व्या अल्ट्रा रेस सायकलिंग सर्तीन गोंयच्या पेंजिम सायकलिंग क्लबाचे प्रतिनिधित्व करपी दत्तराज जयप्रकाश लवंदे हांणी 645 किलोमीटर अंतर 35.55 वरांनी पुराय करून हे सर्तीन 7वें स्थान मेळयलें. 16 सर्तकां मदले दत्तराज लवंदे हे गोंयचे एकमेव सर्तक थारले. पुण्याच्यान सुरवात जाल्ली ही सर्त निमणी बोगमाळो गोंयांत सोंपली. कोंकणी हास्यकवी संमेलन 1 डिसेंबराक पर्वरेच्या 8 पार्कान आयोजीत जालें. भारत विकास परिशद आनी कोंकणी लेखक संघ हांणी घडोवन हाडिल्ले हे कार्यावळीक थळावे आमदार आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हे मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत उलोवप करतना मंत्री रोहन खंवटे हांणी कोंकणी साहित्य आनी संस्कृती मुखार व्हरपा खातीर हे तरेच्या कार्यावळीची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. जीसीसीआय वुमन्स विंग हांच्या ग्रँड अस्तुरी ह्या 11व्या आवृत्तीचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी आयज श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत जालें. ह्या कार्यावळीक एमएसएमईचे संचालक मुकेश मीना, जीसीसीआयचे अध्यक्ष श्रीनिवास सेम्पो तशेंच उपाध्यक्ष प्रतिमा धोंड हजर आशिल्ल्यो. 2 दीस चलपी ह्या खरेदी विक्री प्रदर्शनांत वेगवेगळ्या सर्ती आनी कार्यावळीचें आयोजन केलां. उक्तावण सुवाळ्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सशक्त भारत हे सपन पुराय करपाक बायलांचो वांटो म्हत्वाचो आसा अशें सांगलें. Promotion of the woman entrepreneurship हे करपाची गरज आसा आनी आमी म्हणटा की honourable prime minister Narendra Modiji हांचे विजन आत्मनिर्भर भारत ते स्वयंपूर्ण गोंयांत कन्वर्ट करपा खातीर सगळ्यांत व्हडलो रोल जर कोण प्ले करपाक शकता आसत जाल्यार त्यो अस्तुरी प्ले करपाक शकता, आमच्यो महिला भगिनी प्ले करपाक शकता. आनी ताकाच लागून म्हणजे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग ह्या कन्सेप्टाचेर आतां पर्यंत सगळ्यांत व्हडलो वांटो जर कोणाचो आसा जाल्यार 80% ज्यो आसा पळय न्ही त्यो महिला भगिनी आसा. I am congratulating for them. एक बरी गजाल आमी पळयता की आशा आरोंदेकर हांणी उलयता आसतना सांगलें की एसएलबीसीच्या म्हणजे स्टेट लेवल बँकींग ऑथॉरिटी किंवा कमिटी हांच्या वतीन bill request for them to give the special provision for all the womens for the loan matters and all those things. I definitely I put forward in the SLBC meeting to consider the your proposal for banking purpose and all those things. खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर। डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। विसव येवकार पळोवया मुखावेले खबरो. कर्नाटकान फेंजल ह्या चक्रीवादळाच्या प्रभावाक लागून खुबश्या वाठारांनी पावस पडला. गोंयांत लेगीत आयज आनी फाल्यां 35 ते 45 किलोमिटर वेगान व्हांवपी वाऱ्याचो हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. तशेंच 2, 3 आनी 4 डिसेंबराक गोंयच्या कांय भागांनी पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. फेंजल ह्या वादळाक लागून तामिळनाडून खुबश्या वाठारांनी पावस पडून सामान्य जीवन विस्कळीत जाला. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियूष गोयल हांणी फुडाराच्या आव्हानाक तोंड दिवपा खातीर तरणाट्यांक शिक्षण आनी कुशळटायेन सशक्त करपाची गरज आसा हाचेर भर दिला. आयज नवी दिल्लींत 29व्या सीआयआय भागीदारी शिखर सभेंत ते उलयताले. आपली परंपरा आनी संस्कृताय तिगोवन दवरतना गती प्रमाण आनी निर्धार दिवपी देश अभिमानान उबो आसा अशें तांणी मुखार नमूद केलें. Young India is marching rapidly forward with an empowered young population ready to go in with high aspirations, high goals, a commitment for a good future for their families. I'm sure the same is the story across the world. We have to empower our people, empower our youth to grapple with the challenges of tomorrow. And that empowerment will come from education, that empowerment will come from skilling, that empowerment will lead to ease of doing business, will lead to ease of living. Two areas which we in India hold very important for our future. English Premier League football सर्तीन काल जाल्ल्या खेळान लिव्हरपूलच्या पंगडान मँचेस्टर सिटीक 2-0 अशा गोलांनी हारायलें. ह्या जैता उपरांत 9 गूण मेळोवन लिव्हरपूल पयल्या स्थानार पावला. मँचेस्टर सिटी ह्या हारा उपरांत 5व्या स्थानाचेर देंवल्या. आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.29 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24.29 सेल्सियस इतलें नोंद जाला. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो. The Sabarmati report film प्रधानमंत्र्या सयत हेर केंद्रीय मंत्री आनी खासदारांनी संसद भवन आवारांत पळयलें. गोध्रा रेल्वे गाडी अपघाताचेर आधारीत आसा हें फिल्म. संसदेच्या दोनूय सभाघरांची कारवाय फाल्यां खातीर स्थगीत. लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी सगळ्यांच्या पक्षांची घेतली बसका. नोएडा ते दिल्ली कूच ह्या शेतकऱ्यांच्या आव्हानाक लागून दिल्ली नोएडा शिमेर गस्त वाडयली. थळाव्या येरादारीचेर परिणाम. भारतीय जनता पक्षान महाराष्ट्रात नेमले पर्यवेक्षक. 5 डिसेंबराक जातलो नव्या मंत्रिमंडळाचो सोपूतविधी. सायक्लोन फेंझलाक लागून कर्नाटकान उटंगराचो पावस. गोंयांत फुडले 2 दीस पावसाची शक्यताय. पणजी दूरदर्शन केंद्राचे खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकता. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT app सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळीचो आनंद रसीक घेवंक शकता. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्याने खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.